तुमकां कितें सांगपाचें? गोवा डेरीक मारक आसा, हिताक आहा काय कशें कितें? म्हाज्या मतान हिताक आसा. गव्हर्मेंटान इलेक्शन घेवपाचें डिसिजन घेतलेलें योग्य डिसिजन. पयर कोर्टा आयल्या नंतर तो गव्हर्मेंटान जाल्यार आपल्या इलेक्शन स्टे करपा नाका. आय वॉन्ट टू कंटिन्यू विथ इलेक्शन. पूण कितें जर चुको बी जाल्ले आसत जाल्यार त्यो दुरुस्त करपा हरकत ना. इलेक्शन जावप ही गोश्ट बरी. आनी म्हाजे पुरतें विचारचो जाल्यार हांवें ठरयलां की सगळ्या नवीन भुरग्यांक घेवन गेलां. कित्याक सदांच तेच ते शेयर आमचे सारके. इवन म्हाजी वचपाची तयारी नाशिल्ली. हांवें तांकां म्हटलें हांव भायर येवन तुमकां बॅटींग दिता. तेन्ना बांदले तुवें आमचे बरोबर कॉन्टेस्ट केलें जाल्यार आमी व्यक्त करतले. आनी म्हाज्या मतान आमच्या पॅनलाक भरपूर भरघोस पाठिंबो मेळ्ळो. कॅम्पेन बरी जाली. खंडागार सदांच म्हाज्या मतान व्हडलो पयशाचो खेळ एक फावट जावना. आमी तर अजिबात करूंक ना. आनीक इलेक्शन बरें जातलें. तूं फाटल्या हाका कितें जाल्लें की आपले कॅन्डिडेट निवडून येवन सुद्दां संचालक मंडळ येवन सुद्दां सरकारान जवळ जवळ 3.5 वर्सां प्रशासक नेमलो. आतां तुमी जर निवडून येत जाल्यार सरकारचें कितपत तुमकां सहकार्य मेळूंक शकता अशें दिसता? त्या वेळार सरकाराचें सहकार्य मेळूंक शकतालें. आमची चूक आसा. कित्याक आमी सरकारा बरोबर सदांच युद्धाची भुमिका घेतली. सरकारा बरोबर कॉपरेशनाची भुमिका घेवना. आतां चीफ मिनिस्टर आसा तो तरी प्रत्येक गोष्टीक आमकां कॉन्टॅक्ट करता. कॉपरेशन मिनिस्टर नवीन आसतात तांणी सुद्दां कॉपरेशनाचीच भुमिका घेतली. तांचे कॉपरेशनाच्या इलेक्शन क्लियर जातलें अशें म्हाजें मत आसा. आनी अशेंच कॉपरेशन फुडें ते दितलें अशी म्हाका खात्री आसा. नवीन कोण बोर्ड येतलो. फक्त नवीन बोर्ड येता तांणी आपलो वैयक्तीक विचार न करता एरिया आनी शेतकरी जे दूध उत्पादक आसा तांचोच विचार करून आनी तिसरो मुख्य म्हणजे गोंयचे जे गिरायक आसा इतके वर्सां आशिल्ले ते दूद डेरी चिपटून आशिल्ले तांचोय विचार करचो. कारण बरें आहा की बरे उत्साहीत आनी बरे अति म्हारथी कॉपरेटीव सॅक्टरांतले जे गोवा डेरीक सपोर्ट करपाक म्हणजे वोटरां हाडपाक जावं अशें करपाक अति म्हारथी मुखार सरल्यात की बरें दिसता की गोवा डेरी तांकां म्हाका दिसता सगळे कॉपरेटीव सॅक्टरा जे अति म्हारथी आहा तांकां दिसता की गोवा डेरी एक बरी गाय की ती खावड घालनासतना दूद काडपाक दूद दिता म्हणून ते कॉपरेटीव सॅक्टरान जे कोण आहा एक बरी गोश्ट की कॉपरेटीव सॅक्टरांत सगळे एक्टीव जाल्यात की गोवा डेरीचे इलेक्शनाक एक बरी गोश्ट अशी दिसता म्हाका. कितें मुद्दे घेवन लोकां मेरेन म्हणजे दूधकारां मेरेन गेले? म्हाजे मुद्दे तुमकां ऑलरेडी पयलीं हांव 1.5 वर्सां एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून बसलो तेन्ना हांवें खूब केलें ते डेरी प्रॉफिटाक हें केली. आनी तुमचो एक प्रश्न आसतलो दुर्गेश शिरोडकार 3 पॅनल आसतना पॅनल घेनासतना एकलो इंडिपेंडंट कित्याक गेलो म्हणून. थोडे अति म्हारथीची अशी आशिल्ली दुर्गेश शिरोडकार अमकें वत काडूंक फायना जे कॉपरेटीव आपूण सिनियर म्हणटात तांकां हांव दाखोवन दिवपाक सोदतां की दुर्गेश शिरोडकाराचें अस्तित्व कित्याक फाल्यां तर पॅनलार रावले ते फाल्यां कितें तरी स्टेटमेंट करता जाल्यार तांकां लागून दुर्गेशा मतां पडलें. जेन्ना हांव एकलो वयता पळय न्हू तेन्ना म्हाका तांकां दाखोवन दिवपाक जाय की खरेंच दुर्गेश शिरोडकारा 12 भितर लोकांनी दुर्गेश शिरोडकारा चूज केला वो भायर उडयला. दुर्गेश जो आहा तो 12 भितर केला चूज केला वो भायर उडयलो. कित्याक म्हाजें अस्तित्व आहा पळय न्हू हें म्हाका तांकां दाखोवन दिवपाक जाय. आनी हे खातीर हो म्हाजो पयलो मुद्दो की हांव ह्यो अपक्ष रावपाचें कारण हो पयलो मुद्दो. दुसरो गोश्ट म्हणल्यार हांव खंयचे पॅनलाक सपोर्ट करपाची ती गोश्ट लागत ना. हें कितें अमक्या जातकीर विधानसभेक चीफ मिनिस्टर बसपाच्यो तसली गोश्टी न्हू. चॅरमॅन जावनूय लोकांचें काम करपा जाता भायर पूण हांव एक बडी घेवन उबी रावतलो. जें आमी कितें केलां पळय खंय खंय लिकेजीस कोण कोण करताले पळय न्हू त्यो सगळ्यो म्हणजे A to Z म्हाजे हातीं आहा तें घेवन हांव उबी रावतलो आनी होच मुद्दो घेवन. आनी सपोज कोणालें तर दिसलें कोणाकूय सपोर्ट करपाचें हांव आयज 78 चॅरमॅनाचें तेंय सांगता तुका इंडिपेंडंट आशिल्ल्या कारणान सगळे चॅरमॅनाडे हांव पावलो ना. तेका 78 चॅरमॅनाडे हांव पावलो आहा. ते 78 चॅरमॅनाचे म्हाका कितली वोट पडटा तें म्हाका पळोवपाक जाय. आनी जरी तर उरल्या चॅरमॅनाडे पावलो ना पूण उरल्या चॅरमॅनाडे म्हाजें काम जें हांवें 1.5 वर्सां कितें केल्लें आहा पळय न्हू तें ऑलरेडी तेंचे कडेन पावल्लें आहा की जवळ जवळ 10 वर्सां 2012 सावन जी गळती लागलेली गोवा डेरीक आनी कीड लागलेली ती कीड जवळ जवळ 20-21 जे हांवें प्रायस डिफरन्स जवळ जवळ 1.5 कोटी दिवन फार्मराक दिल्ली पळय ती पावती म्हाका मेळटा गांव फार्मराक अशेंच जाय गोवा डेरी लॉस जाल्ली ती पळोवपाक म्हाका. जें इलेक्शन आसा तें सगळे फार्मरां डेरी सोसायटी कॉपरेटीव सोसायटीचें आनी आमगे गोवा डेरी इलेक्शन जावन आसा आनी हेजे पयलीं लोकांनी म्हाका निवडून दिलो आसलो आनी म्हाका चड काळ मेळना डेवलप करपाक. आमगे हें खूब आसलें ध्येय खूब आसलें तरी आसतना लोकां फुडें आमी परत एकदां विनंती केला की आमी दुदा रेट आसा ती वाडोवन दिवपाची खावडी सुदारणां करपाची
आनी गव्हर्मेंटालाय सपोर्ट घेवन ही फुडें व्हरपाची की फार्मरां आतां साम दुदा धंदो परवडना खावडीचेर तांकां कांयच उरना सपोर्ट प्रायज येता म्हणून हो धंदो म्हणून हें सगळें आमी लोकांक सांगलां आनी त्या उद्देशान आमकां सपोर्ट करचो आनी आमगे पॅनल निवडून हाडचें म्हणून तांकां सांगलां हें इलेक्शन आसता तें तशें 3 पॅनलां मदीं आसा 3 पॅनलां मदीं फायट आहा तितून म्हागेलेंय एक पॅनल आसा आनी लोकांचो भरपूर प्रतिसाद आहा लोक आमकां निवडून दितले ही म्हाजी अपेक्षा आहा कितल्या हाजे मेरेन पावले तुमी प्रचार करतना आमी टोटल 168 वोटर आसाय आमगेले सोसायटी चेअरमॅन आसाय तांकां प्रत्येका फुडें आमी पावोन रिक्वेस्ट केला की आमी कितें करतले तुमचे खातीर खावडी बद्दल दुदा बद्दल तुमकां रेट वाडोवन दितले खावडी बद्दल कशी आसा ती सोय करतले आतां डेरी प्लांट आसा तो बंद आसा 10 दीस जालो तेजेर आमी विचार तांकां सांगलाय कशें करतले जर डेवलप करून बरी फायदो जावन जर रेट देवूंक मेळटा ती जाल्यार आमी देंवयतले दुदा रेट वाडोवंक मेळटा ती कोण दितले आनी फार्मराक जसो फायदो जाता त्या पद्दतीन आमी फायदो करून दितले कित्याक हांवूय एक फार्मर आहा तो फायदो जाल्यार म्हाकाय जातलो दुदाची सद्या परिस्थिती कांयच मेळना दुदा धंदो परवडपा सारको ना म्हणजे आमीच कितें तरी करून त्या दुधकारांक वयर काडपाचो आमगे ध्येय उरपा जाय आनी तो आमी करून दाखयतले